आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. पूर्वजांची चरित्रा. अब्राहमाचे आपोने आणि कानान देशाक पयन. सर्वेश्वरान अब्राहमाक म्हळें, तुझ्या देशांतलो, तुझ्या दायजा गोत्रामधलो आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो भायर सर, आणि हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वस. हांव तुजे तावन एक व्हड परजा उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो, आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवूय शिराप घालतलो. संवसाराचे 6 राष्ट्रां तुजे उद्देशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. सर्वेश्वराच्या उतराक पाळो दिवन अब्राम भायर सरलो आनी लोटय ताचे सवय गेलो. अब्राम हारान सोडून गेलो तेन्ना ताका 500 वर्सां प्राय. अब्राम आपले बायले सारायक, आपल्या पुतण्याक लोटाक आनी हारानांत पुंजायिल्लें सगळें धन निर्वें आनी आपल्या साकरांक आनी साकरणींक घेवन कानान देशाक पयन करून गेलो आनी थंय पावलो. अब्राम शेकामाचे पवित्र जाग्याक, म्हणजे मोरेच्या पवित्र रुखासरशीन पावासर त्या देशांतल्यान मुखार गेलो. त्या काळार कानानगारांत त्या देशांत वस्ती करताली. सर्वेश्वर अब्रामाक दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, हो देश हांव तुजे संततीक दितलो. आनी आपणाक दिश्टी पडिल्ल्या सर्वेश्वराक ताणें थंय एक वेदी बांदली. तो थंय तावन बेतेलाचे उदेंतीक आसलेल्या दोंगराळ प्रदेशाक गेलो आनी थंय ताणें आपलो तंबू मारलो. त्या तंबाचे अस्तंतेक बेतेल आनी उदेंतीक आई म्हणलें गांव आसले. थंय सर्वेश्वराक ताणें एक वेदी बांदली आनी सर्वेश्वराचें नांव ताणें उलो मारलें. उपरांत अब्राम नेगेबाचे वाटेन पयन करीत गेलो. इजिप्तांत अब्राम आनी साराय. कानान देशांत एक दुकोळ पडलो. दुकोळ इतलो कठीण आसलो की अब्राम इजिप्तांत वस्ती करचे खातीर भायर सरून गेलो. इजिप्ताक लागीं पावतना आपले बायले सारायक ताणें म्हळें, तूं एक सुंदर स्त्री म्हूण हांव जाणा. इजिप्तकार तुका पळोवन म्हणटले, ही ताची बायल, आनी म्हाका ते जीवशी मारतले आनी तुका वांसूंक सोडतले. देखून तूं म्हजी भयण म्हूण सांग. अशें तुका लागून म्हाका मानान लेखतले आनी हांव जिवंत उरतलों. अब्राम इजिप्ताक आयलो तेन्ना इजिप्तकारांक ताची बायल भोव सुंदर दिसली. फाराव्याच्या करभाऱ्यांनी तिका देखली आनी ताचे लागीं तिची वाखाणणी केली. आनी तांणी तिका फाराव्याच्या रावळेराक हाडली. तिका लागून रायान अब्रामाक मानान लेखलो. ताणें अब्रामाक बोकरे, पाडे, गाडवां, साकरणी आनी करीन दिली. पूण अब्रामाचे बायले सारायक लागून देवान फाराव्याचेर आनी ताच्या घराण्याचेर करगां धाडली. तेन्ना फाराव्यान अब्रामाक आपोवंक धाडलो आनी ताका विचारलें, तुवें म्हाका कितें केलें? ती तुजी बायल म्हूण म्हाका कित्याक सांगलें नाय? ती म्हजी भयण म्हूण तुवें म्हाका सांगून हांवें तिका म्हजी भयण करून घेशें कित्याक केलें? आळे, हांगा आसा तुजी बायल, तिका घेवन हांगासर चल. उपरांत फाराव्यान ताचे विशान आपल्या मनशांक आज्ञा दिली आनी तांणी अब्रामाक ताचे बायले आनी सगळ्या धन निर्व्या सवें देशांतलो भायर धाडलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार.